उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप। तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशा केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो। सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या येदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रसिल्ल्या मनशाक तातूंत दवरलो। सर्वेस्परा देवान ते बागेंत सर्व जिन्साचे रूप वाडोवंक सोडले, पळोवंक ते सोबीत आसले आनी तांचीं फळां रुचीक आसलीं। बागेच्या मदेगात जिवितासो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रोखी आसलो। सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सर्व मनजातीं पैकी सोरोप भोव हुशार। ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेगत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, तीं तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय तीं आपडूंक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात। तेदना सोरपान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात, हें देव जाणा जेदना तुमी तें खातात तेदना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात। स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें। देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी तें केलें, उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणें तें केलें। तेदना तांचे दोगांचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें। देखून तांणी अंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंतून तीं आपल्या पेंटाक बांदलीं। देवाचें उतर हें। पातकी सौम्या तुजी काकूळ माता, आमी पातकी सौम्या तुजी काकूळ माता, काकुळदार देवा मुजी काकलूत बोकण वळ्या देवा मुझे गुऱ्या पुसोन दूतू म्हाका मुझ्या प्रदाच्या कतांतलो नितळ कर, म्हाका मुझ्या पातकाच्या चिकलांतलो। आमी पातकी सौम्या तुजी काकळूत मागता, मुसो गुन्यांव आवळ कोण घेता, मुझे पाता सदांच मुझे मुखार दवरता, तुजेर वय तुजेर हांव सुखलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेले हांवें केलां। आमी
पात की सोम्या तुझी का क्रोत मागता एक नितळ काळी माका रोसून दी देवा आनी नव्या एक दृढ़ मन मुझे तयासाक तुझा दोळ्या मुकला वैलो माका पोईस उडय नाका तुझो पवित्रत्मो मुझे तावण काड वरी नाका आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूत मागता तुझ्या सडवणे सोसून तो पोरत्यान हावे भोगी सोख एक उदार मन दिव माका तीर्क सर्वेस्परा उगड मुझे वो आनी मुझे तो तुझी कीर्ति ना वाडू आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूत मागता आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूत मागता साम पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा भावा भयणीनो पळयात तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पदका बराबर मोरणी आयलें अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें नियमशास्त्र नातले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले आदावणच्या काळांतावन मोयजेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली आदाव बरी देवाचे स्वस्थ फर्मान म्हूण पाताक आदारिनातलेल्यांचेर सैत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो पूण हो आदाव उपरांत येवनसो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयत पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदावणच्या पदका मदें कसलीच सर ना एक मनशाच्या पदका वरवीं सोमेस्त मेले वयी हाच्या परिणामा परस देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू ख्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळलेली देणी आनीकी चड वर्ती म्हणू येत तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे त्या एक मनशाच्या पदकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना एक पदका उपरांत जडतेचो परिणाम जावन अपराधी म्हणले फैसल जाले पूण सबार पदका उपरांत फुंक्याक दिल्ले कुरपे देणे निरापराधी म्हणले फैसल हाडूंक पावले एक मनशा वरवीं ताच्या पदकाक लागून मोर्नान आपली राजवटकी चलयली तें खरें जाल्यार ही एक मनशा जेजू ख्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीकी कितलो व्हरतो देवातावन धराळ कुरपा आनी नितिवंतपणाचें धर्मार्थ देणें जोडलेलीं त्याच ख्रिस्त मरिफात जिवीत जोडतली आनी राजवटकी चलयतली तर जशें एक मनशाच्या पदका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक केस्तीचें फर्मान फावो जालें तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लागता जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले
तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितिवान जावंक पावतले. देवाचें उतार हें. माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. ताचे उपरांत देवसारान तळचे खातीर पवित्रत्मो जेजूक आरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा तळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जाव म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरएक उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातरांक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळन धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक बहुबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवान जेजून म्हळें, सरांगसो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्या देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका ख्रिस्ता. ख्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, जर तर हांवें तुमकां एक सवाल केलें, मनीस सगळे बरेंच की? थोडी म्हणटल्यात वय आनी थोडी म्हणटल्यात न्हय, थोडे बरे आसात थोडे खोटेय आसात. पूण आमी एका उतरान सांगचें जाल्यार, मनीस सगळे बरेंच, कित्याक आमा सोमेस्तांक बऱ्या देवान रसला, ताणें रसलेलें सर्व ताका बरें दिसलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. हातूं मनशाक ताणें रसून म्हळें, हें निजायकी सोबीत दिसता. मनीस ताका भोव रुसलो आनी मनशाक रसून ताणें म्हळें, हें भोव बरें. पूण मगाचेनो, आमी कितलीं बरीं जाल्यार आमकां वायट करूंक पातकांत पडूंक एकलो तयार आसा आनी हाका आमी देवसार म्हणटा. आनी हो देवसार देवा विरोध काम करता, मनशा विरोध काम करता आनी मनशा आनी देवा मदें तो वेगळो सर करूंक प्रयत्न करता. आनी ताणें करच्या ह्या कामाक आमी म्हणटा हांव तळण्यो. देवसार मनशाक तळण्यांत संपडायता आनी अशें पाता करूंक तो प्रेरीत करता आनी अशें मनीस पाताक आदारता. आनी त्या देखून आमी म्हणटा हांव, जो कोण मनीस देवसाराचें आयकून तळण्यांक संपडून पाताक आदारता तो मनीस खोटो वा वायट म्हूण आमी सांगता.
मगचनो तर तळणी म्हळ्यार कितें वा तळण्यो म्हळ्यार कितें तळण्यो म्हळ्यार देंवसराची नाड देंवसराच्यो कुयुक्त्यो हिकमत्यो कपट पावनो पटींग पावनो मोस हाका सांगता आमी इंग्लिशान डिसेप्शन म्हणटा वा ताच्यो फोटी लायस तळणेक सत लिपोवन दवरून फोटी सत्कर्ण दाखोवची सकत आसा तळण्यांत तळणेक संपडिल्ल्या मनशाक खोटेपण वा वायट बरेंच दिसता कित्याक तळणी आटतेल्याक आमकां भुलोवची सकत आसा देंवसार देखून आमी म्हणटा देंवसार तळण्यांचो गुरू देखून तळण्यो येवच्यो देंवसरांतां म्हणून आमी म्हणटा मोगाचनो आमी येदोळूच प्राजित काळ आरंभ केला आज प्राजित काळाचो पयलो आयतार आमी समरंभता ह्या आयताराक आमी तळण्यांचो आयतारी म्हणटा कित्याक आयची तिनी वचपां आमकां देंवसराच्या तळणे वयर शिकोवन दितात आनी जागोवन दितात आयचें पयलें वचप आमकां आमच्या पयल्या आवय बापय आदाव आनी येवे विशयांत आमकां शिकयता कशें आदाम आनी येव देवान रचलेली रचना भोव सोबीत रितीन ती भुमी वैकुटांत जिवन आशिल्ली पूण थंयसर देंवसार येता तांकां भुलयता आनी तांच्या ताच्या भुलोवण्याक तांकां तो वळख करता आनी अशें ती देवा विरोध वचोंक प्रेरीत करता हें पोरण्या तेस्तमेंतांतलें घडीत जाल्यार नव्या तेस्तमेंतांत कितें जालें तें आमी आयच्या वांजेलांत आयकतां तसो सैतान तसो देंवसार जेजूक अरण्यांत नाडूंक येता ताका तळण्यांत संपडावंक येता पूण जेजू ताच्या कुयुक्तीक ताच्या नाडीक वळख जायना बरगार तो बापाच्या त्या प्रेरणान पवित्रत्माच्या सक्तेन तो ह्या तळण्या वयर जैत व्हरता ह्या दोनी सन्निवेशांनी कळून येता की देंवसार आमकां नाडूंक भुलोवंक आनी पातकाक उडोवंक आनी आमकां नास करूंक सदांच तयार आसा राखोवन आसा आयची दोनी गणितां आमकां पवित्र पुस्तकांत विवरसिल्ल्या बरी आमी ती आयकत आसतना तशेंच घडलिंगी वा नांगी म्हणलें सवाल आमकां उदयोंक पुरो पूण हो सन्निवेश ही दोनी सन्निवेशां तशेंच घडलिंगी वा नांगी म्हूण आमी चिंतूंक वेच्या बदलाक ह्या गणिता द्वारी देव आमकां कसलो संदेश दिवंक खुशी व्हरता हें आमी समजून घेवंक जाय मोगाच्या नांसो संदेश इतलोच मनशा जिवीत बऱ्या आनी वायटा मदें सरचें एक निरंतर झूज आमचें जिवीत आमी करच्या विंसवणाचेर बंदून आसा हांव देवाच्या पक्षान आसल्यार म्हजी विंसवणूक बरी जाता जर तर हांव देंवसराच्या तळण्यांक बली जावन ताचें उतार आयकून ताच्या पक्षान हांव वेतां जाल्यार खंडीत जावन म्हजें जिवीत वायट जाता म्हजी विंसवणूक खोटी जाता मगाचें न्हू देंवसार हिकमतीन आनी कुयुक्तीन भरलेलो जावन आसा तो आमकां नाडटना सगळें ताणें नाडची ताची रीत ताचें विधान सगळें आमकां बरें दिसता कित्याक तो बऱ्या तरेन सदर करता भितरलें गिफ्ट कशें आसल्यार ताका रेवड आयलेलें तें खावार चड आकर्शीत आमकां दिसल्यार आमी तें वेगीनच घेतां आनी चिंतता की ताच्या भितर बरीच काणीक वा गिफ्ट आसा म्हणून
तशेंच घडलें आदाम आनी येवेच्या जिवितांत. तांकां सैतानान दिल्लें अर्पण वा ऑफर म्हणटा आमी बारीस आकर्शीक दिसलें. कसलें तें अर्पण? तें अर्पण जावन आसा देव जावचें वा तांचेच तांणी धनी वा धनीन जावचें तसलें तें एक विशेश अर्पण त्या देवसरान तांकां केल्लें. आनी हे फोटींचें फळ तांकां भोव सोबीत दिसलें, भोव रुचीक दिसलें. आनी देखून येव जें कितें देवसरान तांकां सांगलें तें सारकें म्हूण तीं समजलीं. तांणी ओपून घेतलें आनी तीं ताच्या त्या बुलोवण्याक तीं भलीं जालीं. पूण तीं विसरलीं की देवान तांकां ताच्याच सारक्यासो आनी सुरुपायसो जावन रचलें. आनी देव तांच्या संगाता आसा, सवरितीन तांकां कुमो करता, कृपा दिता, तांच्या बरें आनी वायट तस्सो पळयता. हें सर्व तीं जाणां आसल्यार एकच पटी देव जावचें आनी बरें वायट समजोवचें, देवा विरोध आपणाच्याच बळान तें समजोवचें. हें तांकां अर्पण ह्या ऑफर बरें दिसलें आनी त्या देखून तीं देवसराच्या त्या बुलोवण्याक बली जातात. आनी ताचें रिजल्ट कितें? ताचें फलितांश कितें? तांणी पाताक आदारलें. तांणी पाताक आदारलें मात्र न्ही, तांच्या मरिफात संवसाराक पाताक आयलें आनी आम्मा मनशां थंय तें पाताक आयलें. मोगाचे न्हू, पाताक आमच्या संबंदाक फूट हाडटा. पाताक आमचो संबंद तुटयता. आमचे थंय आसलें मुग्धपण, उक्तें पावन, ओपननेस म्हणटा आमी, प्रामाणीक पावन हें नाश जाता. आदाम आनी येवे थंय तेंच घडलें. तांचे थंय मुग्धपण आसलें, उक्तेपण आसलें, प्रामाणीकपण आसलें. आनी जेन्ना तीं देवसराच्या त्या नाडीक बली जातात तेन्ना तीं लिपोवन बसतात म्हणटा पवित्र पुस्तक. लिपोवन बसतात एकामेकांत, लिपोवन बसतात देवातावन. तांचे थंय आसलें प्रामाणीकपण, मुग्धपण नाश जाता आनी तीं एकामेकाचेर अपराद मांडूंक फुडें सरतात. आनी देवान विचारता आसतना आदाम तूं खंय आसाय? हांव हांगासर लिपोवन बसलां. तांचे थंय एका रितीचें भंय, भिरांत, खावजेनी लज भितर सरता. पदकाचें काम हें सुमोगाच्या भवनांनी बिंदू. आमचे थंय आसलें मुग्धपण नाश करचें, बरेंपण नाश करचें. आमचे थंय आसलें उक्तें पावन संतोश नाश करचो. आनी आमचे थंय भंय, भिरांत, अशांती आनी लज हाण दिवचें. पदकाचें कानीक हिस्स जावन आसा. मोगाचे न्हू, आयच्या वांजेलांत आमकां आदामच्या येवेच्या ताळण्याक सरी जाल्ले सन्निवेश आनी एक पळोवंक मेळटा. पूण ह्या वांजेलांत आमी आयकल्ले सन्निवेश हांतो इल्लो तापावत आसा. हो तापावत इतलोच, आदाम येव ताळण्याक संपडटात, पूण जेजू देवसराच्या ताळण्याक संपडनासतना तो जैतेवन जाता. सैतान जेजू देवाचो पूत म्हूण जाणा आसो न्ही, तो ताका नाडोवंक येता. हें सगळें रचिल्लें, बापान रचिल्लें जेजू सांगता. देवाचो शब्द ह्या शब्दा वरवीं सगळें अस्तित्वाक आयिल्लें. आनी तसो शब्द, देवाचो शब्द मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी त्याच देवाच्या शब्दाक वा देवाकच हो सैतान खंयच, ताच्या मुखार खंयच न्हय आसलो हो सैतान. ताच्या मुखार येवन ताका तो नाडूंक प्रयत्न करता. एका रितीन सैतानाक कळीत आसलें जेजू देवाचो पूत म्हणून. देखूनच तो म्हणटा, जर तर तूं देवाचो पूत जाल्यार हे फातोर आसलो उंडक. ह्या उतरांनी आमकां कळीत जाता की जेजू कोण म्हूण सैतानाक कळीत आसले. पूण हो सैतान जेजूक देव म्हणून नाडूंक वचना,
हो सैतान जिजूक तो एक मनीस म्हणून ताका नाडूंक येता. कित्याक देव मनीस जाल्लो आनी ह्या मनशापणांत तो जीव नासलो आनी तसल्या मनशाक ताचे परगरजेनी ताणें प्रारंभ करचे पयले ताका तो नाडूंक थंयसर फुडें येता. पूण आमी जाणाव जेजू उपास करनासलो, जेजू प्राजी ताणें दंडन करनासलो, मागणें करनासलो, बापा सांगात आसुल्लो, आपलें जें मिसांव कितें म्हूण तो भरेंकन समजोवन आसुल्लो आनी पवित्रत्माच्या प्रेरणान तो अरण्याक गेल्लो आनी पवित्रत्मा ताचे सांगात आसुल्लो देखून तो सैतनाक आपणाचे बुद्वंतकायेची जाप दिवन कितें बापान चिंतलां, कितें बापान खुशी व्हेलां ह्या विशयान ताका जागोवन दिवन आनी कितें पवित्र पुस्तकान बरयलां तें उल्लेख करून तो सैतनाक थंयसर थंय तावन दावंडयता आनी ह्या ताणण्यान तावन तो जैतवन जाता. देवसराच्या बुलोवण्यान तावन तो जैतवन जाता आनी आमी कशें आमच्या संवसारी बुलोवण्यान तावन देवसराच्या त्या कुयेंत तावन आमी आमकांच राखा जाय, आमी जैतवन जायचे म्हूण तो आमकां शिकयता. मोगाच्या भावानो आनी भयणी, मोगाच्या न्हू जेजूच्यो ह्यो तीन ताणण्यो जावंक पावतात जागोवन आमा मनशांक की आमी जेजू बरी जागृत रावंक जाय देवसराच्या ह्या बुलोवण्यांत थांबून. आनी ह्या तीन रितीच्यो ताळण्यो जावन आसात देवसराचे तीन अस्त्र मनशा कुळाक नाच करूंक. हे तीन अस्त्र घेवन तो देवसार मनशा कुळाक देवतावन विंगड करूंक, देवतावन पयस व्हरूंक आनी ह्या संवसाराचेच म्हणून दाखोवन दिवन तांकां नाश करूंक तो प्रयत्न करता. आनी त्या देखून आमी ह्या देवसाराच्या तीन अस्त्रांतावन आमी पयस रावंक जाय, जागृत रावंक जाय. पयलें अस्त्र आमी जाणा जाल्ल्या बरी संवसारी आशा दाखोवचें अस्त्र, संवसारी रूस, संवसारी संगतीची बूक. कोण मनीस ह्या संवसारी संगतीच्या बुकेन वळ वळत ह्या बुकेच्या फाटल्यान वेता त्या मनशाक देवसराक नाडूंक सुलाभ जाता. देखून जेजू सैतनाक म्हणटा उंड्यावरी मात्र मनीस जियेना बगार बापाच्या तोंडातांडूच्या हर एक शब्द वरवीं मनीस जियेता. म्हणजे कोण देवाची खुशी करन, बापाची खुशी करन जियेता ताचें जिवीत सस्नाक बाळटा म्हूण जेजू त्या देवसराक जाप दिवच्या मरिफात आमी असलेंस आमकां ताळण्यो येता आसतना असलेंस जबाब दिवन आमी देवसराक आमचे तावन पयस तावंडायचे म्हूण आमकां तो कळीत करता. मोगाचे न्हू दुसरें अस्त्र सैतानान वापरचें जावन आसा संवसारांत नांव करचें, संवसारांत आपूण वचचो, आपूण सर्व करूंक शकता, संवसाराची आशा अभिलाशा संवसारी दृश्टीन वडपावन हें आपणावंक आशा दाखोवची हें एक अस्त्र देवसार आमच्या मुखार दवरता. आनी कोण मनीस ह्या संवसाराच्या वडपणाक नांवाक आशा अभिलाशेक वळख जाता तो मनीस खंडीत जावन नाश जाता हें जेजू आमकां कळयता. आनी ह्या रितीन संवसाराक बली जावन संवसाराच्या बुलोवण्याक आमी बली जावन ताच्या फाटल्यान गेल्यार आमी देवाची एका रितीन परिक्षा करता. आनी देखून जेजू म्हणटा हांगा तावन पयसर तुज्या देवाची तूं परिक्षा करिनाका. म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतार आयकाचें, ताची खुशी करी जाय विना ताची आमी परिक्षा करची न्हय. आनी तिसरें अस्त्र जावन आसा संवसारी ग्रेस्तकाय. आनी संवसारी ग्रेस्तकाय मेळटा जाल्यार हांव कोणाची पुजा करूंक तयार. संवसार ह्या दृश्टेन चिंतून जियेता. कोणी म्हाका कितेंय
दिता जाल्यार संवसाराचे पयशे, संवसाराचो अधिकार, संवसाराचे सर्व मान सम्मान म्हाका दिता जाल्यार हांव कोणाची पुजा करूंक तयार. पूण आमी जेजूचे पाटलाव करचे, आमी जेजूचे उतार आयकूंक जाय, देवा जेजूच्या फाटल्यान आमी वचूंक जाय. आनी जे कितें जेजू आमकां सांगता त्या प्रकार आमी जियेल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत तात्कालीक सुखा फाटल्यान वचना, तात्कालीक वस्तूंक बली जायना वा तात्कालीक संवसारी संगतींक पुजा करिना. बगार सत्संगाक बाळचे तसल्या त्या देवाक आपणसो एक नीज देव म्हूण ओळखून घेता. आनी असलें जिवीत जियोंक आमकां जेजू ह्या तिसऱ्या ताळण्यांत आमकां तो शिकयता. आनी अशें कशें जेजून त्या देवसराक हांगा तावन पयस सर सयतना म्हणें गी, तशेंच आमी आमकां ह्या संवसारी ग्रेस्तकाय आपणावचें आनी तांचो मेथेर जावन तांकां पुजा करची सन्निवेश येता आसतना आमी ह्या देवसराक आमचे तावन पयस सर म्हणून आमी जागोवन दिसय. तेन्ना मात्र आमी ह्या ताळणे तावन जैते वचता. म्हाका चण एका उतरान सांगचें जाल्यार देवसराच्या ह्या तीन ताळण्यांक बली जावचें म्हळ्यार देवाच्या निसवतावन आमी सुकारी मारचें आनी मोटवी वाट वांकडी वाट खाण घेवन आमी ह्या संवसारांत वर्तें जावचें आनी आमचेंच मिसाम करचें. देखून आमी देवसराच्या कुयंक्तीक वळख जायनासतना, ताच्या नाडीक बुलोवन पातकांत पडनासतना आमी ह्या तीन बुलोवण्या मरिफात देवतावन पयस वचनासतना एका निजा देवतेय आमी एक जावन जियोंक जाय. आनी जें कितें मिसांव आमकां देवान दिलां तें मिसांव आमी परिपूर्ण करूंक आमी सदांच वावरूंक जाय. तर म्हाकाच्या बाबा आनी भयणीनो, हांवें सांगले बरी जेजू खायल्ले बरी आमकांय संवसारी कुशलकायेच्यो अधिकाराच्यो आनी हंकराच्यो ताळण्यो येवंक पुरो. पूण हाचे तावन आमी पयस रावंक जाय, जैते वंत जावंक जाय. आनी कशें आमी जैते वंत जावचें तें जेजूस आमकां आयच्या वांजेला मरिफात शिकयता. पयलें जेजू कशें जियेलो तशें आमी जियोंक जाय. पवित्रनाच्या बासावनेचें जिवीत जियोवचें आनी बापाच्या ताळ्याक विधेय रावचें. कशें जेजू मोगाचो पूत म्हूण त्या दीस ताणें ताच्या पवित्रना दीस आयकलें, तशें आमकांय जेजून मोगाचो पूत आनी मोगाची धूव म्हणून आमकां ताणें आपयलां, आमकां ताणें ओलायलां. जर तर आमी आमच्या पवित्रनाच्या ज्या जिवीताक आमी विधेय जावन जियेतांव खंडीत जावन आमी देवसराच्या ताळणे तावन पयस रावंक आमकां साथ दी. दुसरें, जेजू बरी आमचें जिवीत मागण्या उपासांत करचूंक जाय. कशें जेजून मागण्या आनी उपासा द्वारे बापाची खुशी तो जाणा जालो गी, तशेंच आमी आमच्या मागण्याच्या उपासाच्या दंडोवण्याच्या सॅक्रिफिसाच्या आनी सेवेच्या जिविता द्वारे आमी आमच्या सर्व वायटातावन पातकातावन आमी पयस रावयेत. आनी अशें देवसराच्या बोलून येतावन आमी जैते वन जावयेत. तिसऱ्यान, बापाच्या मिसांवाक जेजू बरी आमी विश्वासी रावंक जाय. ताणें मागल्लें त्या ताच्या निमाण्या घडये त्या गेत्सेमनी मळ्यांत, बापा तुका खुशी आसल्यार ही खास निवार, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. केदना आमी देवान आमकां दिल्लें मिसांव आमी विश्वासीपणान हर एक दीस तें करूंक मुखार सरतांव आनी वावुरतांव. आनी हर एक दीस म्हाका ताळण्यो येता आसतना म्हणटा, बापा म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं म्हूण आमी मागणें करतांव. खंडी जावं जें मिसांव ताणें आमकां दिल्लें आमी संपूर्णकायेक पावयतल्यांव. जेजू हेंस केलें तसो जेजू आमकां कृपा दिवन दी, आमकां राखोन दी, आमकां सांबाळून दी. सर देवसराच्या बोलोवन येतां.